Mahajans of Sri Ramnath Temple at Ramnathi Fonda have alleged that various illegalities are being carried out by the managing committee of the temple. They have demanded proper investigation against all the illegalities happening in the temple. Two Mahajans of Ramnathi, Mahesh Naik and Prathamesh Veling, addressed media in Panji on Tuesday. Mahesh Naik has also questioned under which law temple committee had rented out its premises to the recently held Hindu convention, which had sparked controversies due to Sadhvi Saraswati's comments. जे देवस्थानाक कांदो आनी लसूण हाजें आमी नांव घेनात त्या देवस्थानाक ते कन्वेंशना हॉल दिवन तांणी ती बिफाचेर आवाज केलो, वेपनाचेर आवाज केलो, तलवाऱ्यो सुरयो आनी कितें हाजेर आवाज केलो आनी जी पळय होली एटमॉस्फियर जें पळय आमचें देवस्थानां आशिल्लें तें सगळें एटमॉस्फियर देवस्थाना पेड्डेर केलें आनी त्या देवस्थानाचें आमचें आज गोंयभर नांव सगळ्या पेड्डेर जाल्लें आहा. देवस्थान रेगुलेशनी पळय ही हांगा आसात तेन्ना हांव ह्या सरकाराक विचारतां त्या मॅनेजींग कमिटीन हे खंयचें देवस्थान रेगुलेशन फॉलो करून तांकां हो हॉल दिलो, रुम्स दिले आनी ही सगळी गोंयांत जें पळय आसा त्या लोकांक चाळोवन घाले. तेन्ना त्या मॅनेजींग कमिटीचेर जाता तितले बेगीन FIR रजिस्टर करचो आनी तांचो कॉरस्पॉन्डन्स चॅक करचो. जें पळय कन्वेंशन दिलां ऑल इंडिया हिंदू कन्वेंशनान तांकां देवस्थानाक लेटर केलें आमकां रूम हॉल बील जाय तें चॅक करचें आनी त्या लेटराची रिप्लाय मॅनेजींग कमिटीन तांकां दिली वीथ टर्म्स एंड कंडिशन घालून ती तांणी चॅक करपाची अत्यंत गरज आसा. Naik has also alleged that the managing committee is indulged in various illegalities. He had filed a writ petition in this matter in the Bombay High Court. The High Court has directed the Fonda Mamledar to probe in these allegations. की देवस्थानाच्या आमच्या रेगुलेशनाचे प्रमाणे आर्टिकल 145 सांगता की देवस्थान मॅनेजींग कमिटीक फकत 500 रुपयाच मोडपाचो अधिकार आहा, म्हणटाचे वयर अधिकार ना. कोट्यांनी पयसो जो पळय खर्च केला 58 भांगराच्यो वस्ती मिसींग आहात, 58 gold and ornaments are missing. Like that only they have taken charge from one tenure to another. Inquiry ना, police report ना, कांय ना. ज्या मनशाक 500 रुपया मोडपाचो अधिकार ना त्या मनशांनी कोट्यांचे पयशे मोडल्यात आनी ही सगळी कामां जी पळय आहात ती टेंडर आनी कोटेशन काडून ती ताणें आपणाले नियर एंड डियर वन्सां दिल्ले आसात आनी अशें करून ही सगळी रामनाथ देवस्थानां अफरातफर सामकी जाल्ली आसा. A video journalist Viraj Kamath from Panji.